तामोशा गांवांत गेले 4-5 दीस जाले. हांगासर हत्तीचो शिरकाव जाला, जेका आमी ओमकार म्हणटात. गेले 4-5 दीस जाले ह्या तामोशा गांवांत पळोवपाक गेले जाल्यार एक भयाकूळ वातावरण तयार जाल्लें आसा. हांगासर येयल्या नंतर हांगासरल्या आमी काही जाणट्यांक, हांगासरल्या बुजुर्ग मंडळीक मेळ्ळे जाल्यार कळोन चुकलें की 4-5 दीस जाले एका वेगळ्या भयाच्या वातावरणात हांगासरले लोक रावतात. हांगासर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची टीम कार्यरत आसा. ना म्हटल्यार सगळे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे भुरगे, वेगवेगळ्या अन्य तालुक्यांतल्या सुद्धा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचो स्टाफ हांगासर तैनात केल्लो आसा. पण एखाद्या माणसाची ताकद ती हत्ती फुडें कितली वयतली, विचार करपा सारकी गोश्ट. गोंय राज्याचो फॉरेस्ट मिनिस्टर हो कर्नाटकाक म्हाका दिसता मिनिस्टरांक मेळोन, थंयसरल्या मिनिस्टरांक मेळोन कितें तरी उपचार करपाचो प्रयत्न चल्ला. पण म्हाका दिसता तो मातसो तेची गती वाडोवपाक जाय, तो फास्ट गतीन जावपाक जाय. हत्ती हे पयलेच फावट हांगासर येयला अशेंतलो भाग ना. हत्ती पयलीं सुद्दां आमच्या हळण तळण हणखाण्या ह्या भागांत हत्ती येयल्यात. आमी पळयलें जाल्यार 10-12 वर्सां पयलीं तशेंच हत्ती येवन खूब नासधूस वगैरे केल्ली थंयसरल्या उत्पन्नाची. हांगासरूय जर पळोवपाक गेलो जाल्यार जरी तो ल्हान जरी आसलो जाल्यार आजून तो एग्रेसीव ना. आनी म्हाजी विनंती आसा की तेका तुमी फटाके किंवा क्रॅकर्स, फायरवर्क लावन तेका धांवडून घालपाचो प्रयत्न करूं नाकात. दॅट इज नॉट द वे. आमी जाय जाल्यार बंडीपूर फॉरेस्ट पळयला, आमी तमिळनाडून तुजें शिमोगा सद्या कर्नाटकांत, तमिळनाडूक काही भाग आसात. ह्या भागांनी जर आमी पळयलें जाल्यार थंयसरले एक्सपर्ट्स, हत्तीक रेस्क्यू करणारे काही मंडळी आसात. जाय जाल्यार आमी त्वरीत तांकां आमी हायर करपाक जाय, हांगासर तांकां हाडपाक जाय आनी ह्या हत्तीची हांगासून मुक्तता करपाक जाय, एका जंगलांत सोडपाक जाय. आनी हांगासर ज्या लोकांचेर जो एक भयाचें वातावरण जें पसरलां आपल्या तामोशा गांवाचेर तें काडून उडोवपाक जाय. म्हाका दिसता जी स्पिडीन जें चल्लां तितून म्हाका दिसना की तो आनी एक 4 दीस तेचेर कितें तरी उपचार जायत असो म्हणून. काल हांगासर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसाच्यान मिटींग घेतल्या. ते बिचारे हांगासर आपल्या लेवलीचेर कार्य करतात. पण गोंयांत अजून पर्यंत तशें म्हाका दिसता हत्तीक रेस्क्यू करपा सारके स्किल्ड हांगासर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन स्टाफ ना. प्रायमरी स्टेजीचेर एखादें जर कितें करपाक जालें जाल्यार गोंयच्या वातावरणाच्या दृश्टीन जर पळोवपाक गेलें जाल्यार आमच्यान हांगासर हनी कल्चर म्हणजे ज्यो आमी मधमाशी असतात ते एक 10-10 मिटराचेर मधमाशांच्यो पोळी ज्यो असतात ती आमी इन्स्टॉल करूं शकतात. कारण हत्ती हो मधमाशांक भियेता आनी ताका लागून म्हाका दिसता प्रायमरी स्टेजीचेर फर्स्ट एड कशी आमी हें 10-10 मिटराचेर आमी मधमाशांची पोळी हाडून आमी ते थंय हनी कल्चर करूं शकतात, जेच्या भयापोटी तरी तो शांततेन थंयसून भायर सरता, ना की तेचेर फायरवर्क्स किंवा बाकीचे ढोल ताशे बिशे वाजोवन तो थंयसून भायर सरचो ना. म्हाका मागता सरकारा कडेन की जाता तितले बेगीन हांगासरल्या आपल्या तामोशा गांवांतल्या लोकांचो भंय दूर करपाच्या दृश्टीन पावलां उचलपाक जाय.